नातलाची परब सुरू. घरा इगर्जी कपेल्यांनी दिव्यांचो झगमगाट, सजयल्ले गोठे, नखेत्रां, येशू जल्माचे देखावे. गोंय नातलांच्या मुडात, बाजारूय नातलांक नटलो. कोविडाच्या नव्या ल्हारे खातीर तयारी. मंगळारा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, जीएमसी हॉस्पिसियोत मॉक ड्रिल. राज्यात 53% लोकांनी घेतला बुस्टर डोस. भारतात कोविड अलर्ट. चीन, जपान, हाँगकाँग, थायलंड, दक्षिण कोरियांतल्यान येवप्यांक आरटीपीसीआर टेस्ट सक्तीची. पॉझिटिव्ह सापडल्यार, लक्षणां दिसल्यार क्वॉरंटीन. मेडिकल ऑक्सिजन कमी पडचो न्हय म्हण जतनाय घेयात. ऑक्सिजन साठो तयार दवरात. कोविडाच्या फाटभुंयेर केंद्राचे राज्यांक निर्देश. जीटीडीसीच्या टॅक्सी ॲपाचे जागृतीक प्रेझेंटेशनात पेडणे तालुक्यात 2 फाटे. पेडणे मतदारसंघात टॅक्सीवाल्यांची फाट. मांद्र्यात 150 रजिस्टर. आवाजाच्या प्रदुशणाचेर हायकोर्ट सिरियस जाल्ल्यान अंदूच्या फेस्टिव्ह सिजनाक मात्शी शिस्त. पार्ट्यो आनी कार्यावळी इनडोर करपा खातीर आस्थापनांचे अर्ज. कालवी न्हंयत बसीचो ॲक्सिडंट जावन 4 भुरग्यां सयत 6 जाणांक मरण येवपाच्या प्रकरणात 10 वर्सां उपरांत बस ड्रायव्हर सुटलो निर्दोश. ठोस पुरावे नाशिल्ल्यान सुटका. शाही ईदगाह मशिदीचो सर्वे 2 जानेरा उपरांत करात. 20 तारखे मेरेन रिपोर्ट दियात. मथुरा कोर्टाची ऑर्द. कृष्ण जन्मभूमीचेर औरंगजेबान मशीद बांदल्या म्हूण याचिकादाराचो दावो. इंट्रानसाल वॅक्सिनाक कोविड बुस्टराचो पर्याय म्हूण मेळ्ळी मान्यताय. कांय दिसांनी प्रायव्हेट हॉस्पिटलांनी, सेंटरांनी मेळटले. 31 मार्चा पयलीं पॅन कार्ड आधार कार्डा कडेन लिंक करात, नाजाल्यार 1 एप्रील सावन पॅन कार्ड जातले रद्द. इन्कम टॅक्स खात्याची शिटकावणी. देशात कोविडाच्यो नव्यो 201 केशी. फाटल्या 24 वरांत 1 मरण. ॲक्टिव्ह केशी 3500 सकयल. कानपूर एसबीआयतल्यान 1 कोटी रुपयाचे भांगर चोरले. चोरांनी 10 फूट भुंयार खडून केले कर्म. राहुल गांधीची दिल्लीत भारत जोडो यात्रा जंगी. दक्षिणात्य सुपरस्टार कमल हसन वाटेकार. बीजेपी सरकार द्वेष पातळपाचें काम करता, राहुलाचो आरोप. कोविड वाडटा आनी काँग्रेसीक पडिल्ले ना. अनुराग ठाकूराची भारत जोडो यात्रेचेर राहुल गांधीचेर टिका. पी चिदंबरम म्हणटा, एक दीस अनुराग म्हणटलो गोली मारो. PL Ayushman Bharat infrastructure health मिशना खातीर लोगो सुचयात. केंद्र सरकाराचो भारताच्या नागरिकांक उलो. नेपाळ जेलींतल्यान सोडिल्लो सिरियल किलर चार्ल्स सोबराज आपल्या घरा पॅरिसांत पावलो. सोबराज म्हणटा, भायर सरून बरें दिसता, खूब कितें करपाचें आसा. फुडाराचो विचार करूनच शिक्षणीक मळार काम चल्लां म्हणटा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी. राजकोटांतल्या स्वामीनारायण गुरुकुलाच्या अमृत महोत्सवी वर्सा वेळार मोदी नव्या शिक्षण पॉलिसीचेर उलयलो. सेंट्रल पॅरिसात कुर्डिश कल्चरल सेंटरात 59 वर्सांच्या गनमॅनाची ओपन फायरिंग. 3 जाण सोंपले, 3 जाण इंजर्ड. गनमॅनाक पुलिसांनी धरलो. आयपीएलाच्या नव्या सिजनाक किंग्स 11 पंजाबान सॅम करनाचेर लायली विक्रमी 18.5 कोटींची बोली. भारत आड बांगलादेश दुसरी निमाणी टेस्ट. निमाण्या पावण्यार भारताक जाय आनीक 100 रन्स, बांगलादेशाक 6 विकेटी. टेस्ट चॅम्पियनशीप फायनलीचें आव्हान तिगोवंक भारताक जिखपाकूच जाय.